Iti siyang babawinyo. Itlesa na ang tungkay swati puriyon. Haw dunyan debat din vasta. Ang kiri tumcha chivitari gud gollo. Tumi logni chivi chetana. Tya gudra cha tumka poi swati rasa ugra skulta. Oklin ani nauryan. एकाचा हाताक धरून ती सुबी भांगराची मुदी घातलेली आणि मुदी घालताना हे भाषेन तुम्ही मोगान म्हणे तुझ्या घरकाराचे तुझे घरकारीचे नाव काढून ही मशा मोगाची आणि विश्वासपणाची खुणा म्हणून तुका हांव दिता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी ही खुणा मुखार भावविनो लुगणीक जिवितान सणाचे गुंगळा सुद्दा आमचो मोगाचे आणि विश्वासपणाचे जिवीच्यो आणि याच मोगाचे आणि विश्वासपणाचे जिवीत केल्या उपरांत देव सुबामपणी त्या कुटुंबाचेर आपलो आशीर्वाद घालता आणि त्या आशीर्वादान तो कुसवो एके भाशेन देवाच्या मोगाचो करता आणि ह्या कुसव्यान मोगाळ भाव भयणीनो एक व्हडले ओचाप करता देवाक जाय दुसरी रचना जावं तो चेडो जावं ते चेडू देव आपले येवसुणीन ताका रोजता आणि ते णव म्हयने त्या आवय भागून पडी त्या भुरग्याक आपल्या कुसव्यान सांबाळल्या उपरांत दुनिये देवा लागी कितले अपुरबाय ते मागता वाती पेटोवन भुरग्याक बरे भाशेन जल्मा काडूंक आपल्याक आदार दी सगळीं मागता त्या वखदार डिलिव्हरी पार्थ जाता तेन्ना बरे भाशेन सुटका जावं ते वस्तुरेची आनी तें भुरगें जातकच ती आवय कितल्या मोगान अपुरबायेन आपल्या व्हड्या सरशें वता आनी त्या भुरग्याक आपल्या मोगाचें दूर दिवन ताका पोसता देवाचे देणे म्हणून ती मानून घेतात आणि देवाक दिमेर पडून तो एके भाषेन दिरवासतात वेळ पावतकच ह्याच त्या बावतिस्मान त्या भुरग्याक तुम्ही हाडटात आणि भुरग्याक हाडल्या उपरांत पाद्री थंय तुमकां विचारता ह्या भुरग्याक देवाच्या आणि पेल्याच्या मोगान वाडूंक ही तुमकां जबाबदारी आसा ती बरी तुमी समजतात आणि सगळ्या आवय बापायनी म्हणल्या होय आम्ही समजता प्रिदिशा इशनो या देवाक तुमी एक भास दिल्ली ही भुरगीं जी आमच्या कुटुंबान जल्मल्यान तांकां देवाच्या आणि पेल्याच्या मोगान वाडोय दिली म्हणून आज ही भास भाव भयणो आम्ही जियेल्या उरला हाचे इल्लोसो नियाळ करूंक हो वेळ आमी घेवया आयच्या दिसाक आमची घरां देव आपुण्याची पायणी आमी म्हणटाव ह्या देवाचे जिवीत गोड एका कुटुंबांत मिसळ जाता देव एका एका कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालता आणि सुभागी जी आवय बापूय जे आपल्या कुटुंबान भावार्थान विश्वासान देवाचेर पातयोन वा आपलो कुटुंब चलयता नाच मुगाळ भाव भयणीनो आमी जायत आवय बापायक दिरवासाव सालिगांव सिमनारी वचून जायते भुरगे पाद्री जावंक सोदतात पिलार सिमनारी वचून जायते भुरगे पाद्री जावंक सोदतात ते हांगा आनी थंय जल्मूंक ना पूण त्या बऱ्या कुटुंबांत जल्मले आनी बऱ्या कुटुंबांतले फळ कशें देवान तांकां विचून काडलें आणि देवान विचून काढून एक आवय बापूय इतली देवाक दिनवासा की आपल्या कुसव्यान एक व्हडले भेणे ते फाव केले एक पाद्री आणि एक माद्र मगळ भाव भयणीनो पाप साहेब जो ते विश्व शेत कामत्याचो पूत पाप साहेब जावचे आदी काल झालो आणि त्यांना तो आपले आवय बापाय चर्शेक गेलो ओय म्हज्या बोटाक मुली पडल्या म्हज्या माथ्याक तांबड्याचे बे पडल्या
बाबा तुझ्या पोटाक मुदयान माथ्याक चेपे पडला पूण जाणा जाव हे मुदयेक लागून तुका पोटाक मुदी मेवल्या. आम्ही दोघांनी कासार सावन भाग्योन पुढे आम्ही मागणे केल्या साहेबा तुका जाय ते भाशेन आमच्या भुरग्यांक सोलमा काढून आदार दी आणि आमच्या मागण्यांचो फोळ करो. आयज तूं पाप साहेब जावंक पावलो ताकाच लागून हे मुदयेक आमच्या नोमान कर. हे मुदयेक लागून जेन्ना आमी एकामेकांक घालून ते विश्वास पुणी आमी शेल्ले देखून आज हे देणे तुका पावतला. आणि तेन्ना तो पाप साहेब आपल्या आवय बापान बागयता म्हणटा तुमी सुभागी तुमी महान तुमच्या मागण्यांक लागून तुमच्या बोरे देखीक लागून म्हाका देव कुटुंबान आयले. मुगाळ भाव भयणीनो आमी जायते चिंचे गरज आसा. आमी आमच्या क्रिस्ती कुटुंबान आमकां भुरगीं दिल्यां ती कोणाची भुरगीं ही आमच्या भुरगींच्या घरान वाडटा ती कोणाची भुरगीं काय तुजी भुरगीं न्हय ती देवान ती पोचल्यान आनी तुज्या कुसव्यान 9 महिने तुका दिले आनी ह्या 9 म्हयन्यान त्या भुरगें बरे भाशेन वाडचें म्हणून एका अर्दान दोतोर रोचले दुसऱ्या अर्दान मेडिसिनां रोचलीं तिसऱ्या अर्दान हॉस्पितालां रोचलीं. तुका लागून ह्या देवाच्या भुरग्याक ती आपयेन आनी मोगान ताका जल्मा काडचे म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो हा जाय आमच्या गोंयान गार्डनां आसात आनी गार्डनान जाय ती झाडां सुकल्यान लायत आसतना काय बरी आमी खुशालकायेन ती लायलेली आनी आतां आमी कांय इतलो वेळ ना ते गार्डनांक इल्लेशें पूण आमी उदक घालून ते झाडां शिंपूंक आमी ती लायलेली आमच्या मोगान पूण आयज ती सुकतात कित्याक लागून आयज त्या झाडांक तितली उर्बा ना आज त्या झाडांक तितली फुलां येना फळां येना कित्याक लागून फकत आमी चुकल्या त्या गार्डनान त्या झाडांचो परामर्श घेवं. आज मोगाळ भाव भयणो तुज्या जिवितान देवान भुरगीं दिल्यान तुज्या मोती एक दीस पूण आयला काय भुरगीं देवाची आपल्या आसऱ्या काल तांकां दिल्यान एक पायणें कशें आनी त्या पायणें हांवें धुलोवंक जाय हांवें तें हालोवंक जाय आनी धुलोवंक जाय की हांव कशें करता काय सुभागी तूं देडी सुभागी आमी तुज्या घरान मागण्याचें वाटा बरोबर आसत जाल्यार आयज जायते बरें एका कुटुंबान येता. तुज्या माग जिवितान तुज्या कुटुंबान सोसरीकायेचें देणें येता भोगसणेचें देणें येता हें तें तुजें पायणें तुज्या भुरग्यां उशीर तूं आलयता. हें जर तुज्या घरांत ना तुज्या भुरग्यांक तूं राग दिता तुज्या भुरग्यांक तूं संवसारांतले वस्तू वाडटा आनी त्या भुरग्यांच्या मनांतलें सगळें तूं पयस करता. मुगाळ भाव भयणो खंयचोय भाग्योर जाला ताचे सरशें वचून तर आमी विचारीत तूं भाग्योर जावन कितें केलें होच भाग्योर फ्रांसीस शावेरा लागी विचारया तूं भाग्योर जावन तुका कितें केलें. म्हाका एक देवाचो ताडो आयकूंक आयलो. पयलो तो हांवें फकाण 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 कसो घेतलो रुपरान म्हजे जिवितान त्या ताळ्याचेर हांवें याड केलो फ्रांसीस ह्या उपकारलो हे सगळो संवसार सोडीत जाल्यार शेगी तुजो ओतमो हे इबाडीत जाल्यार आनी हे उतर मुखार भाव भयणीनो ताणे आपल्या जिवितान भाग्यो दिनासले लॉयलाचे आपल्या काळजान घेतले. आज मुखार भाव भयणो आमच्या डायसेसन सिनर आसा आमच्या गोवळी बापाची चर्चीत आसा तो म्हणटा तुवें आमकां आमच्या भुरग्यांक एका पूण भाग्योदाचें पुस्तक वाचूंक शिकया एका पूण भाग्योदाचें जिवीत वाचूंक तांकां सुवेग दियात. आवय बापायनो देवळ लागीं कांयच व्हडलें मागिना. तुमी आज भुरग्यांक तुमच्या इस्कॉलाक धाडटात व्हडले कॉलेजीन देखून वेता शाबासकी तुमकां तातूंतल्यान एकूच तुमचे लागीं कडेन आयज भाग्योर फ्रांसीस शावेर मागतलो एका भाग्योदाचे पूण जिवीत ताच्या तुज्या भुरग्यांक वाचूंक तांकां एक सुवेग दियात.
आणि भुरगे वाचले प्राण आपल्या देवाचे उतर होयत भाग्यवंताचे शिवी कितें घडतले काय पेक्षा भाव भयणीनो तुम्ही साय दिसना हांगासूर आयल्या आणि तुम्ही आमच्या आपल्या पायांक काय बरे ते मोचे घालाय आणि ते मोचे कोणे घेतले मामी तर ते मोचे हाडले आज चलतान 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 ते मोचे पायांक लागतले आणि पायांक लागल्या उपरांत कितें जातले ताका ते फोड येतले आणि ते फोडे तो धांवपा उशा पांयचेर तिकोवन तो मोचो काडटलो मोचो भायर उडोवंक जायना जो मोचो पांयांक आसलो तो हातीन घेवन कागदा घुसपोन आमी घालले कित्याक तो आमच्या पांयांक तो मोचो सारको जावंक ना कित्याक तो मोचो म्हाका मामी देवीन बाजारांत वचून हाडलेलो नाका सांगून मुखार आवय बापायनो तुमच्या हातान जर देवान भुरगीं दिल्यान तुमी तांचो फुडार थारायनात त्या भुरग्यांक देवा मुखार व्हरात आनी सायबा ह्या भुरग्यांचो मोचो तूं तांकां दाखय ह्या तांच्या जिवितांत कितें जावंक जाय तें तूं तांकां शिकय आयज आमकां आमची भुरगीं इंजिनियर जाल्ली जाय आमची भुरगीं डॉक्टर जाल्ले जाय आमची भुरगीं व्हडले मॅनेजर जाल्ले जाय हें सगळें बरें पूण ताच्या वर कितें भुरग्यांक दिल्लें जाय तो देव तांकां शिकयतलो आज सुशा भुरग्यांक हात सोडून मागणें करूंक शिकय दुनिया म्हज्या जिवितांचो मोचो खंय आसा तो सोदूंक म्हाका उजवाड दी जो मोचो हांव सोदतलो त्या म्हणटा आमी आपोवणे ज्या आपोवणे आमी सोदतले त्या आपोवण्यांतल्यान उपरांत आमी जियेतले आनी त्या आपोवण्यांत जियेत आसतना जेसू केन्नाच आमकां सांगचो ना आयज जायते पावणी ह्या आपोवण्याचेर तापलेलें उदक घालून ह्या आपोवणी आमी मारल्यान क्रिस्तांव मनशांनी ती मारल्यान केन्ना एक पाद्री चुकता ताच्यो खबरो काडून घरांनी शिपडायल्यो भुरग्यांच्या मनांत तांबडे तापलेलें उदक उडयलें केन्ना एके भशेन पाद्री भाग्यवंतपणी वाडचे सुवातेर दुसऱ्या वर्सान चुकता कोण आमचो कारण जावता कितें आमी ताचे पासत करूंक जाय काय काय बरो तुका भावार्थ जिवीत दिला आनी जेन्ना तूं समजताय आनी मानून घेताय एक पाद्री एक माद्र देवान विचून काडलेली की खंयच आमी मिनिस्टरा भाशेन पयशे दिवन मिनिस्टर जावंक ना पूण आमकां जर देवान विचून काडल्या भुरग्यांक जाय जे पावले आमी तांकां आदार दिवंक सोदता काय बरो आमी ताचे खातीर आमच्या पाद्री पासत आमच्या माद्री पासो दिमी घालून सायबा तांकां भाग्यवान कर तांच्या जिवितान इतलो वावर तुवें दिला एका एका मनशाक सुमसूंक एका एका मनशाक वाट दाखोवंक दुकान आसात तांकां पिडीन आसात तांकां एके भाशेन तांकां घोटायेची हातयेरां जावं तुमच्या मागण्या विरयत तें जावचें ना नाकाच लागून तूं क्रिस्तांव आनी क्रिस्त पवित्र सभेन देव मनशां म्हणलो वेचून काडटा आनी जाय ते पावडी तो हुस्को जाता कित्याक आमची मागणी ताका उणी जाल्या नाकाच लागून मुखार भाव भयणो सगळे आवय आनी आपल्या कुसव्याचेर हात दवरून म्हणात गुरुजी म्हज्या कुसव्यान तुवें देव आपोवणे हाडला म्हज्या कुसव्यान तें फळ एक फळ तुवें दिला तें तुका भाग्यवान जावं पाद्री माद्री जावंक जाय दी म्हाका उदार म्हण दी म्हाका तें काडशीदार फळ तुजी भुरगीं तुवें म्हाका दिल्यान हांव उदार मनान तुका दितलो रिक्षा भाव भयणीनो असल्या मनान आमकां दुसरी एक जबाबदारी सुरू जाता आयज जाय दिसान म्हणटली म्हज्या कुसव्याक भुरगें रचोंक ना म्हाका एकलेंच भुरगें मुखार तुमच्या कुटुंबाचेर तुमी थाराव घे नाका देव आसा देवान तो आमकां एके भाशेन उजवाड दिला भावार्थाचो आयज कितले आमकां एकलोच पूत तो आपुरबायेचो मामी डॅडी म्हणटा हांव तुमच्या नांवान सदांच मागणें करतलो आनी पयस सुबेन हांव तुमच्या नांवान वावुरतलो